ते जालें अशें की आज आमचें वर्धापन आमचे जे दोंडेश्वर देव तुमी धालो पयला आसतलो त्या देवळाचें आज वर्धापन सारखे पळयता हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल हांव सोनिया। तर फ्रेंड्स आता एक्चुअली आफ्टरनून जाल्या अराउंड 1:30 जावपा येयला आनी हांव साडीन आसा। सो तुमी चिंततले की हांव खंय गेल्लें वा खंय वयता। एक्चुअली जालें अशें की आज आमचें वर्धापन आमचे जे दोंडेश्वर देव तुमी धालो पयला आसतलो त्या देवळाचें आज वर्धापन आनी सांजची पालखी येता। सो आयज हांव सारकें फ्री रावल्लें कित्याक ह्या वर्सा म्हणल्यार अशें केन्ना केन्ना बुकिंग्स आसता पावना आनी मागीर दोनी कडेन जायना। सो म्हाका देवळा कडेन वचपाचें आसलें। सो हांव सकाळीं देवळा कडेन गेलें म्हळ्यार आमी सगळीं बायलां बीन कातपाक शिंदपाक बेगीन येता। काल क्लिनींग बीन केलें, तशें दादले सगळे वावरतात आनी माटो हे सगळे ते पळयता। सगळे लोक मेळून करता काम। सो हांव गेलें सकाळीं आनी एज युजल कातपाक शिंदपाक बीन आमी हें केलें। सो म्हाका म्हटलें सगळ्यांनी की तूं रांगोळीचें पळय। सो सगळ्यांक रांगोळी घातले, खंय खंय घालूं जाय थंय फ्लोरल म्हळ्यार पाकळ्यो बीन उरलेल्यो खूब रोजां उरलेलीं। सो ते पाकळ्यो बीन सगळ्यो काडून दवरलेल्यो। सो तेजी सगळी रांगोळी बीन घातली आनी थंय सगळीं जाणां आमची म्हणपा लागलीं जशी की धालांचे व्हिडिओचो डिस्कशन जालो ती म्हणपा लागलीं खूब आवडलो, तुमचे व्ह्युअर्सान खूब जाणांनी बरे कमेंट केल्या आनी तांकां कोण मेळटा ती म्हणटाली बरो जाला तुमी बरें करता। सो तांकां खूब बरें दिसलें आमच्या गांवच्या लोकांक, स्पेशली आमच्या देवळा कडेन रावता बीन ती म्हाजी फॅमिली तिवूय बीन। सो ती म्हणपाली बाय आयज तूं व्हिडिओ करिना अशें आमी रांदता बीन तें अशें जावं देवळाचें बी दाखोवचें ना अशें। सो म्हाजें मातूय प्लॅन नासलो शूट करपाचें कित्याक हितून म्हाजो मेकअप रिलेटेड कांय ना। हांवें मेकअप करून थंय वयचें ना। दनपारां मातशें बेश्टें अशें ग्रूम अप करून आनी रातची पालखी दारांनी येता। सो ऑन दॅट डिमांड म्हाजी फॅमिली बीन म्हाजी माय बीन म्हणपा लागली कर गो दाखय कित्याक देवळान खूब बरें डेकोरेशन केलां मागीर पालखी दारान येता तें इम्पॉर्टंट। सो चिंतलें आनी आतां घरा येयला थंय सगळे देवळा कडेन जालें ते आतां आरत्यो बीन पुजा चालू आसा, आरत्यो बीन जातल्यो। सो घरा येयला हांव दुसरें चेंज करपाक, भुरगीं स्कुलान ती येतकूर तांकां मागीर रेडी करून व्हरतलें। सो आतां घरा येतकूर हांवें स्टार्ट केलो कित्याक फोनूय थंय व्हरोनासलो, गडबड आसता न्ही। स्टार्ट केलो आतां न्हेसोन हांव वयतलें तेन्ना मागीर तुमकां थंयचे भाशेन दाखयता। चलात तर। देवाय ब्रह्मणे नमः
आमची चाची तुम्ही पहिली तिका पहिला व्हिडिओ सो माझ्या टोटल सो मायो आणि माव तितली आमची चाची आणि आपा आपा असा बिझी आसा अण्णा म्हाजो देर हे सगळ्यान तुम्ही चवथीचे व्हिडिओन पळयला पूण चाची फोण्या आसता जॉबा खातीर आपाच्या ताका लागून ती एवरी टायम अशी मेळना आतां पालकेच्या निमतान येयला मुद्दम आतां तिका घेतली आनी ती सामकी व्हिडिओची फॅन दोन कपल आनी म्हाजे सारके ती चुकयना सगळे सारके पळयता सो ही आमची चाची आतां पालके खातीर येयल्ली आनी केन्ना चवथीक अशें तशें आमी सो फ्रेंड्स पालकी येवन फुडें गेल्या तुम्ही पळयला आसतले व्हिडिओचेर असो जाता आमचो पालकेचो उत्सव सकाळी देवळान वर्धापन तुम्ही पळयलें म्हळ्यार ग्लिम्सेस कित्याक म्हाजो मेन शूट करपी विशाखा नाशिल्ले सो हांव शूट करपा पावना मातशें हांगा थंय हेल्प केलें तांकां थंय आनी येयलें मागीर हांवें स्टार्ट केलो कित्याक तेणी सांगलें की मातशें कितें तरी शूट कर मातशें दाखय सो आरत्यो बीन जाल्या ते तुमी मातशें पळयला सो पालकी अशी जाली गेली आनी पालकेच्या निमतान सगळ्यांगेर सोयरी बीन येता आपापली कोण आसता ती येता ही मायेची भयण ही माई ही भयण मायेची भयण निनीची आई येयल्या निनीची आई विशाखाची आजी ती आनी अशें सगळ्यांगेर आपापली कोण आसता आनी मा आनी ताई येयल्ले माई पावना सरिता पावना कित्याक स्कूल आसा फाल्यां आनी आमचे बच्चे कंपनी थंय आसा आनी फुडल्यान मेन घरान भाभीगेर तर भरपूर गर्दी आसा मामयो खूब जाणां आसा सो हांगा आतां हांव व्हिडिओ एंड करता कित्याक सगळ्यांक आतां सोयऱ्यांक बीन अशें वचपाक जाय बाप्पा आमचो अशें बाप्पा रेडी जालो म्हणजे पुजेक लागून अशें सवळे न्हेसता पुडवे न्हेसता तुमी पळयलां आसतलें पप्पान तात्यान बाप्पान म्हाज्या मिस्टरान आनी बाबान सगळ्यांनी पुजा केल्या आनी अशें आमचे हे सगळे गांवचे भुरग्यांनी पिंक कुर्ता केल्लो गायी आसा थंय आनी आमच्या सो अशें पिंक कुर्ता केल्लो आनी जालो असो तरेन आमचो उत्सव जालो आनी फाल्यां नाटकां आसतलीं आनी परवां 2 दीस नाटकां आसतलीं सो फ्रेंड्स व्हिडिओ हांगाच एंड करता हे आतां आमचे पालखी उत्सव तुमकां दिसलो हितून मेकअपाचें कांयच रिलेटेड ना रिलेशन कांयच ना पूण तुमकां जस्ट एक शेअर करपाचें आसलें आनी ऑन डिमांड हो व्हिडिओ घे म्हटलो म्हणून मुद्दम घेतलो चला तर व्हिडिओ हांगाच एंड करता मेळया फुडल्या व्हिडिओन म्हणसर बाय नाटक बाय बाय.